हॅलो एवरीवन, आयज आमी करुया मुगाची कण्ण. मुगाची कण्ण करपा लागून मुगाची दाळ असती बरी बारीक गॅसाचेर भाजून घेवपाची. मोठो गॅस करून भाजप ना, बिकॉज मुगाची दाळ रोखडी करपता, तेका लागून बारीक गॅसाचेर बरी तांबूस जायसर दाळ भाजून घेवपाची आनी मागीर गॅस बंद करून कुशीन काडून दवरपाची. मिक्सरा आयदना भितर इल्लीशी सोय आनी एक ग्लासभर उदक घालून वांटून घेवपाचें. वांटून घेतलेलें मिश्रण पिळून काडपाचें. पिळून काडटकीर आमकां नाल्लाचो रोस मेळटलो. मागीर एक तोपा भितर इल्लें 2 ग्लासभर सुमार उदक खतखतो काडून घेवपाचो. तो उदका बरो खतखतो येयनाका तितूंत भितर मुगाची दाळ भाजून घेतलेली ती घालपाची आनी ती बरी शिजोवन घेवपाची. ती बरी दाळ शिजतकीर ऑलमोस्ट उदक काबार जातकीर तितूंतल्यान आनी दाळ बरी शिजोवंक जाय. जर शिजली ना जाल्यार परत आनी इल्लेंशें उदक घालून परत शिजोवन घेवपाची. मागीर तितूंत भितर नाल्लाचो रोस काडलो आहा तो घालून घेवपाचो आनी गोड घालपाचें आनी वेलची पावडर आनी मीठ घालून घेवपाचें. आनी तुमकां जाय जाल्यार इल्लेशें 1 ग्लासभर सुमार दूद घालून घेवपाचें. दूद हें ऑप्शनल, जाय जाल्यार घाल, ना जाल्यार घालनाका. जालें आनी एक खतखतो काडपाचो. मुगाचें कण्ण रेडी. गरम गरम मुगाचें कण्ण खाया उपासाक.